गोंयांत जो 120 इंच पावस पडटा ताचें उदक डोंगराचेर धरणां बांदून दवरीत जाल्यार ह्या उदकाक आडोवन दवरीत जाल्यार भारतांतल्या उदकाचो उणाव आशिल्ल्या राज्यांनी तशेंच गल्फ देशांनी उदक एक्सपोर्ट करून थंयच्यान पेट्रोलाची एक्सचेंज करूं येता अशें वक्तव्य शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी केलें। तशेंच उदक हें मनशांची मूलभूत गरज आनी लोकांनी लक्षांत धरपाक जाय की गोंयांत तशेंच पुराय देशांत 2025 उपरांत उदकाचो उणाव जावं येता आनी ह्या उदकाच्या उणावा खातीर युद्ध लेगीत जावं येता अशें विधान मंत्री रवी नायकान केलें। तशेंच गोंयांतल्या सगळ्या लोकांनी उदक सांबाळून वापरचें अशें रवी नायकान सांगलां। आमच्या गोंयांत जो 120 इंच पावस पडटा आनी तें उदक सगळें आमच्या दर्याक वता आनी तेजे पासून आमकां कांयच मेळना। पण हेंच तर आमी जर हें उदक हांव 5-6 वर्सां पयलीं पासून उलयतालो की हे डॅमाक तितून आमचे दोंगर जे आसा नॅचरल ते दोंगरार तर एक आमचे डॅम घालीत सगळे कडेन प्रत्येक कडेन डॅम घालून जर उदक हाडयलें जायत जाल्यार तें उदक म्हणजे हॉर्टिकल्चराकूय उपेग पडटा आनी आमकां पिवपाकूय आनी उदक एक्सपोर्टूय करपाक मेळटा आमच्या देशाक। राजस्थान हरियाणा आनी खंय उदक शॉर्टेज आमच्या देशाकूय धाडपाक जाता आनी प्लस आमी जे भायर धाडटा अरब कंट्रीज धाडटा उदक धाडटा सगळे भायर थंयच्यान आमकां तें उदका जाग्यार ऑयल फ्री पडूंक शकता कारण उदकाचो पयशे आयज म्हाग आसा पूण पेट्रोला पयशे कमी आसा। आयज उदक जें आसा तें एकदम मनशाक जगपाक उदक शिवाय जायना नेसेसिटी उदकाची नॉट पेट्रोल हें ऑयल पूण उदक आनी उदका लागून हें तुमी लक्षांत धरा की एक 2025 नंतर उदकाची शॉर्टेज जातली आनी ते नंतर जें आसा इवन तुका वॉर जावंक शकता मनीस जगपा लागून कितेंय करूं शकता आनी लढाई जावंक शकता उदका लागून आनी हें जातलें हें लक्षांत धरा म्हणून।